Responding to criticism over inaction in the tribal ministry, Chief Minister Pramod Sawant stated that over 10,000 forest right claims were pending for years, out of which 3,500 sanats have already been issued, with the rest to be cleared soon. आम्ही पळयता की कुणबी विलेज 10 कोटी रुपया केंद्र सरकाराकडल्यान घेवन जी कुणबी विलेज करपाचें काम जे आमी सांग्या भागात केले ते फुडल्या 3 म्हयन्या भितर ती कुणबी विलेज कंप्लीट जाता आनी कोण म्हणटा की ट्रायबला खातीर हांवें खंय कांयच करूंक ना म्हणून म्हाका खबर ना घडये कदाचित 10,000 एप्लिकेशनां पेंडींग आसली हांव ट्रायबल मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत कित्या खातीर गेली 40 वर्सां वाट पळयताले म्हाका सनद केन्ना मेळटली काय म्हणून म्हाजें घर म्हाजें रेग्युलर केन्ना जातलें काय म्हणून म्हाजें घर बांदपाचो म्हाका संडास केन्ना बांदूंक मेळटलो काय म्हणून तो खंय तरी फॉरेस्टवालो येवन आडयता किंवा आनी कोण तरी वाडयता त्या 300 स्क्वेअर मिटराच्या जाग्या खातीर 3 पिढयो गेल्यो पयर जे दिसा हांव जेन्ना सनदी वाडपाक फोंड्याच्या राजीव कला मंदिरांत आसले एकट्याच्या दोळ्यान दुखां आयली आपलो म्हणालो आजान एप्लिकेशन केल्लें आज आपूण नातू तुज्या हातांतल्यान सर्टिफिकेट घेता म्हाका खोस भोगता 3,500 लोकांक आतां पर्यंत ट्रायबल सनदी दिवपाचें काम हें म्हाज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत जालां. हजार लोकांक आमी जे प्रॉपर ज्यांच्यांनी एप्लिकेशनां केल्या आमचो टार्गेट दवरला मागीर कलेक्टर साऊथ ट्रायबल सेक्रेटरी कलेक्टर नॉर्थ आनी म्हजे सगळे डेप्युटी कलेक्टर हे मिशन मोडाचेर काम करता. 14 तारखेक कॅम्प जालो 21 तारखेक कॅम्प जालो परत आमी धरला की 19 डिसेंबराच्या पयलीं आमच्या 100% ट्रायबल भावा खातीर सनदी दिवपाचें काम आमचें सरकार करतलें.